म्हाका सांगा, मॉडल बूथ हो आयज हांगा रिफ्रेशमेंट किंवा लिंबू पाणी कितें तरी तेंच्यांनी अनाउन्समेंट केल्लें, मेळ्ळें तुमकां? खंय सरकारान सगळ्या पेपरांनी पब्लीश केला, लिंबू सोडा मेळटली, अशी वेवस्था केला तुमची, तशी वेवस्था केला म्हणटा. पूण हांगा पळोवंक गेल्यार कांयच ना. हांगा आसा पळय फक्त हे दोन हे लायिल्ले आसात ते दिसता तुमकां आमच्या फुडें. कटआवट केला हे आनी एक पड्डो लायला फोटो मारपाक, कांयच ना आनी कांय ना. किंवा अजून तरी आमकां हांगा मेळोंक ना. हो आतां एक मॉडल बूथ म्हणून, मॉडल बूथ सो अजून तरी आमकां गावोंक ना. कितें कितें सांगूंक सोदता तूं? टायम आतां 12 हजार येयला. कितें सांगूंक सोदता तूं? म्हणजे सरकार जेन्ना अनाउन्समेंट करता वेवस्था करूंक जाय आसली, सांगलेले पद्दतीन करूंक. तेंच्यांनी कितें सांगलें तें कितेंच जावंक ना. लायम सोडा सांगलेली, कितें खावपाक सांगलेलें, रिफ्रेशमेंट अशें कांयच दवरूंक ना. म्हाका सांगा, हयसर वेवस्था केल्ली लिंबू पाणी काय तरी आसा, तुमकां मेळ्ळा? तुमी कितले टायम जालो तुमकां हांगा येवन? पण अजून मेरेन ना. काय काय दिसता बदल घडटा असो दिसता? बाकी सगळी व्यवस्था, पण आता यांच्यानी लिंबू सोडा सांगलो लोकांक, पण तिची कांयच व्यवस्था ना. अजून मेरेन पावंक ना? ना, कांयच पावंक ना. आता टायम कितलो जालो? टायम 12 जाली तरी ना. तरी ना. ओके, तुका कितें सांगूंक सोदता तूं? ना, पण तुमी जे काय स्टेटमेंट हे केल्या, काय काय व्यवस्था करतलो ती कांयच ना न्हू. बरोबर. आमी आतां अबीक मी विचारला रे लिंबू सोडा रे, आं ती जाणट्याक थोडी गेली मरे तान तान करून, लिंबू सोडा नाका थोडी रवली. बरोबर. पाणी तरी दिल्या? कांयच ना, पाणी ना, लिंबू सोडा कांयच ना. केन्नाच्यान आसा हांगा तुमी बुथार पावल्यात? तूं आतां केव्हाच्यान? केव्हाच्यान? म्हाका सांगा, हयसर काय वेवस्था केल्ले ते आयले तुमकां पाणी किंवा? काय ना, अजून ना. तूं सरपंच येयल्लो म्हणून सांग, चेअरमॅन आहा हायस्कुलाचो, बरे माणूस मोठे मोठे येऊन गेले बसा. पण अजून मेरेन काय तुमकां ती व्यवस्था ना, लिंबू पाणी किंवा तुका मेळ्ळा ना? आतां कोणा कडेन मागताले? ना ना ना, हय ती गाडी खंय येतली तर म्हणटा सांजची येतली गाडी, सांजची बरी. नमस्कार, आमी आसात साऊथ वाडा मांद्रे हांगा आसात आनी तुमी फाटल्यान जी बूथ पळयतात जे एट्रेक्शन करपा खातीर मॉडल बूथ म्हणून हांगा तेंच्यांनी केल्ले आसात. खंय तरी इलेक्शन ऑफ कमिशन जे आसात हांच्यांनी अनाउन्समेंट केल्ले की प्रत्येक बुथान लोकां खातीर लिंबू सोडा, ताचे मागीर कोल्ड्रिंक्स, उदक आनी रिफ्रेशमेंट हे दितले म्हणून. पूण हांगा जर पळयलें जाल्यार पेडणे वाठारान काही जे बुथान जे आसात अजून मेरेन आतां टायम 12:30 जावपाक आयल्या, अजून मेरेन लोकांक ते लिंबू पाणी जे सांगलेलें पळय तेंचे अजून कांयच पावलेलें ना. आमी हांगा लोकल जे आशिल्ले काही जाणटे आशिल्ले तांच्या कडेन उलोवप केलें जाल्यार ते म्हणटात आतां देंपारां येवंक ना, सांजचे मेरेन येता तर पळोवया अशें तांचें म्हणणें आसा. आनी जे हांगा गव्हर्मेंट स्टाफ जे आसात ते खंय तरी तळमळटात कितें येवंक ना कितें अजून म्हणून. एकंदर हांगा आनी एक वेहिकल गेले गव्हर्मेंटाचे, ते म्हणटात आतां लोड करतात, पूण आतां जर लोड करतात जाल्यार लोकां मेरेन केन्ना पावतले हो एक प्रश्न पडटा. जर लोकांचें अशें म्हणणें आसा की जर सरकार किंवा अनाउन्समेंट करता की लोकांक हे सुविधा मेळटले ते सुविधा मेळटले, तर ते कित्याक ना आनी ते आतां लेट जर आयले जाल्यार हे कोण व्हरतले आनी कोण पितलो हो प्रश्न आसा. सद्या तेंच्यांनी अशेंय म्हटलेलें आसा की जेन्ना अनाउन्समेंट करता त्या शब्दाचेर ठाम रावचें पडटा आनी जी सोय सुविधा जी आसात टायमार हाडचे पडटले अशें तांचें म्हणणें आसा. प्रुडंटा खातीर पेडणेच्यान मकबूल माळगीमनी. Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications.